प्रितीचनो आज म्हाका खुशालकाय भोगता बापायचो दीस हे आमचे फिरकोचें पाळटना सकाळीं मी जाल्या उपरांत भायर आसलो तेन्ना कोण मेळ्ळे ताका हांवें हॅपी फादर्स डे म्हणलें आनी कोण एकल्यान म्हाका म्हणलें फादर तुजोय न्हय हांवें म्हणलें वय सगल्यांचो बापांचो बाप हांव आनी आज घोडे तुमी कितलेय पिरायेचे जाल्यार म्हाका फादर म्हणटा तर म्हणटोच हांव सगल्यांचोच बापूय आनी आजचें कितें सांगता घोडे काळजां मनांतलें नियाळ करतना अकमान करूंक न्हय पूण घोडे म्हज्या अनुभवांतल्यान आनी घोडे म्हज्या काळजाच्या भावनाच्या आवण्यांतल्यान कित्याक म्हजो एक आवडो असो आसता फामील कशी दर एके फिरकोचें जियोवची आनी फामील म्हणटा तेन्ना आवय बापूय आनी भुरगीं आनी आमचे फिरकोचेंत जावं भुरग्यांचो दीस आमी समोरमता आवयांचोय तर आमी तितल्याच मानान समोरमता जाल्यार आज बापाय न्हू तुमकां आमी सांगूंक सोदता तुमी आमकां तितलेच मोगाचे तितलेच मानाचे आनी तितलेच म्हत्वाचे तुमी आमकां आमच्या घराब्यांनी गरजेचे आमचे पवित्र सोबीत गरजेचे आनी समाजांत गरजेचे पूण खंयसर तरी कितें चित्र बदल्लां आनी खंयसर तरी चित्र दुखल्लां हें म्हजे नदरे मुखार येता फुडें कोणाकूय उपरांत कितें दिसलें जाल्यार म्हाका पोरशीं सांगूं येता ह्या दिसांनी 2 एडवर्टीजमेंट टीव्ही पळयतना हांवें पळयल्यात आनी ते एडवर्टीजमेंट अशे आसात बापूय मेला बापायचो फोटो काडला आनी वणटीक लायला आनी ताका फुलां घातल्यांत आनी ताची घोरकान कितें म्हणटा काय तुमी पळयलां आसतलो सगळें म्हजेर सांडून गेला मरून गेला एक पॉलिसी सुद्दां करूंक ना दोनूय तसलेच घोरकार मेला आनी हो घोरकार मेला सगळें म्हजेर सांडून गेला आनी सगळ्या भुरग्यांचो भार आनी हे सगळ्या घराचो भार आनी जिव आसतना आनी एक पॉलिसी करूंक ना आतां तुमी घोडे जायतीं जाणां म्हणटलीं घोरकार आसात ते म्हणटले फादर सगल्यो कितल्योच पॉलिसीज केल्ल्यो आसात आमी आतां घोडे नियाळूंक आमच्या म्हत्वांत गरजेचें आसा कित्याक बापूय घोडे म्हणटले इतलें करूनय घरांत तुमकां मान आसा मोग आसा कांय जाणांक आसा खुशाल जावया कांय जाणांक बापूय म्हूण आपल्या घरांत वचून शें दिसता हो एडवर्टीजमेंट पळयता तेन्ना हांवें म्हणलें घोडे म्हजें चुयां तशें जावचें ना जिवी आसतना अशें म्हणटलीं एक व्याज मारून आयलो की म्हणटलीं ताचे सारकी म्हाका एक गाडी घेवंक जाय हे पावटी घेना केन्ना घेतलो हांगासर फ्लॅट घेवंक जाय हांगा ना तर ओल्ड गोवा घेवंक जाय केन्ना तूं फ्लॅट घेतलो ह्या भुरग्याक तुवें ही पॉलिसी करून दवरल्या जाल्यार भुरग्याक केन्ना गाडी घेतलो म्हणची नात घोडे असली भावना आमच्या बापाय जायते आयकतात आनी जिवे आसतना म्हणटात आनी कितें करूंक जाय घरा व्याजीक तान आयले म्हणटात म्हजी फाट कूट दुखता कोश्ट जातात केन्ना काय भोटी वेलें काम सोडून गोंयांत कितें तरी करूंक सोदता घोरकार म्हणटा तशें करिनाका भुरगीं वाडटेलीं भुरग्यांची काजार करूंक जाय आनी तांकां हें तें घेवंक जाय म्हणनात आमी कांय जाणांच्या घराब्यांनी असलें चित्र आसा आनी बापूय मागीर कितें करता वियाज आयली घे हाडलेलो पटलो घे तुका आनी भुरग्यांकूय तें जाल्लें आसा बापूय आयलो आयली बोट दिलें सगळें गेले फावटी ल्हानसो मोबायल दिल्लो जाल्यार हे फावटी व्हडलो टॅब आनी आतां लेटस्ट गॅजेट कितें लेटस्ट मोबायल आयिल्लो आसा तो बापूय घरा पावंक ना हांवें भुरग्याच्या नांवान बापायक ऑर्डर केल्ली आसा येतना मेवता जाल्यार तो मोबायल घेवन ये नाजाल्यार घरा हांगासर सांगता पूत तूं सांगता हांवें हो मोबायल ऑर्डर केला ऑनलायन मनी ट्रान्सफर कर प्रितीच्या न्हू हें आमचें आधुनीक जिवीत चलता हातून बापूय म्हणटले खरेंच फादर तुवें सांगलें तें सारकें आसा पूण बापाय न्हू तुमचेंय चुकीचें आसा तुमचेंय चुकीचें आसा म्हज्या बापायची खबर सांगतना म्हज्या बापायची व्हडवीक कशें सांगोना पूण बापाय कडल्यान जें हांव कितें शिकलां तें ल्हानविकायेन सांगता म्हजो बापूय तारवटी म्हजो बापूय एक वस्त आमकां सांगतालो तें म्हाका उगडास आसा पेंट्रीमॅन म्हणजे साद्या उतरांनी स्टोर किपर बोटीचेर दॅट्स वॉट आय अंडरस्टँड पेंट्रीमॅन आसलो आनी तो एक सांगतालो सकाळ जाली जाल्यार कोल्ड स्टोरेज फ्रिजीन वचून ते आयचे दिसाचे स्टॉक काडून दिवंक जाय आनी तो म्हणटालो पांय दुखतात पांयांक थंडी लागता
आतां मोचे दिना तें सगळें दितात पूण जाणात आमी न्हय सदांच केलो जाल्यार मागीर कितें परिस्थिती जाता म्हणजे म्हजो बापूय आमकां सांगतालो बोटीर काम करतना कितें त्रास पडटात ते आनी तातूंतल्यान म्हाका आजुनूय उगडास आसा बापूय सांगता जे बोटीर पयशे जोडूंक ताका त्रास लागता बापायन हो म्हजो प्रश्न आसा तुमकां तुमी बोटीर कितले कश्टवतात केन्ना तरी तुमच्या भुरग्यांक सांगतात पूण भुरग्यांक कळचें न्हय म्हूण जायत्यो वस्तू सांगतात व्हडल्यो व्हडल्यो सांगतात तुमकांच तुमी फटयता दुसरी वस्त जे बापायचें हांवें पळयलां जेन्ना आतां एक फुटबॉल फुटलो की रोखडो दुसरो फुटबॉल हाडटात एकल्या भुरग्याक एक फुटबॉल आसता पूण आतां 11 जाणांक एक फुटबॉलूच घेवन खेळटात आमी 7 भुरगीं जशें तुमी जाणा पूण तेन्ना दर एक फावटी एक फुटबॉल हाडिनासलो 2-3 फुटबॉल हाडल्यात आसतले पूण बाकीचे आमी म्हणटा मेयाचे फुटबॉल लुगोट भरून खेळलेले तो काळ आमचो पूण दुसरें एक म्हत्वाचें आसा बापूय केन्ना आमच्या बरोबर खेळटालो आतां हेंवूय बापायाक उगडास करता मोबायल हाडून दिले घडये आधुनीक काळाची वस्तू त्यो त्या काळाच्यो वस्तू घडये त्यो जायत पूण ह्या काळार भुरग्यां सांगता खेळूंक भुरग्यां सांगता बसूंक आसा काय तुमकां वेळ थंयसर तुमी सारके आसा तो चुकता काय तर प्रितीच्या न्हू ह्यो दोनूय वस्तू खूब म्हत्वाच्यो आसात आवयो कश्यो घरकान्न कशी हांव म्हज्या घरकारा लागीं कितें मागता वस्तू जाय आज हें करूंक जाय फाल्यां तें करूंक जाय घोराब्याचें जिवीत केन्ना जियेता बापाय न्हू तुमी कश्टवतात तुमच्या घराब्याक सोडून पयस आसतात पण थंयसर कितें करतात समजता सगळें माणसुकेचें जिवीत जियेतात पूण जेन्ना जिवीत जियेता तेन्ना हें तुमचें कोश्टी जिवीत भुरग्यांक सांगतात काय हांव ह्या आमच्या गांवच्या जुयेचो इतिहास हो आदलें जिवीत नियाड करतालो केन्ना केन्नाय कोणाकूय विचारतालो थोडे जाण अशें म्हणटाले फादर आमी बोटीर वेताले घरा बोटीर तन घरा येतूच आमी आमच्या शेतांत आमच्या आवय सांगता आमच्या बापाय सांगता शेतांत काम करताले हें तें आमी केलां जाल्यार ह्या आधुनीक काळाचे पिळगेक आमी तें करूंक सुद्दां चुकयलां आमच्या घरांनी सुद्दां सान मारपाची वो ल्हानशी एक जबाबदारी आवयन बापायन कायदो कसो घालूंक ना एक शिस्त कशी शिकोवंक ना देखूनच फाल्यां जर भुरगीं म्हणटात म्हाका काजार जाता तेन्ना म्हाका एक सर्वंट जाय हँडमेड जाय आनी हे तरेन आमची जिविताची चाल प्रितीच्यान बदलत आसा बापाय हांची जबाबदारी आसा आनी आज जर जेजू एका कुड्ड्याक बरो करता जाल्यार ताचें कुड्डेपण आसलें जल्मान तो कुड्डो आसलो आनी जेजू आपूण जावन ताका नदर दिता प्रितीच्या बापाय न्हू आज देखून घडये तुमकां उलो मारता तेन्ना तुमी मनान हाडूंक गरज आसा कुड्डेपण खंयसर तुमच्या जिवितांत तुमी आपणायलां काय घरकान्नी न्हू आवयानो आनी भुरग्यानो तुमकां उलो मारता तुमच्या बापायचें जिवीत पळोवंक तुमी कसले कुड्डेपणान जियेता उजवाड आसा काय आनी तुमच्या बापायचें जिवीत तुमी पळोवंक शकल्यांत काय शकल्यांत जाल्यार शाबास आनी तुमी तुमच्या बापायचे कोश्ट समजल्यात जाल्यार तुमी ताचे कोश्ट कमी करूंक कितले भागीदारां जाल्यार जायत नातुरे फारिसेवा सारके जाणा आमी पूण आमकां ओळखून घेवंक नाका समजता आमकां दूख कितें म्हणटा तें आमकां भोगता पण बापायच्या कोश्टांचेर आमी नदर घालूंक नाका तें आमकां कमी करूंक नाका फारिसेव जेन्ना पळयता तो कुड्डो बरो जाला तांकां मानून घेवंकूच नाका आसलें कित्याक जेजू पूण तांकां मानून घेवंक तयार नासले ते देखून म्हणटा सोनवार ताणें म्हणलो तो आमचो न्हय देवाचो न्हय देवाचो न्हय देवचाराचो आनी हे तरेन जें सोत आसा तें पयस दवरतात हो आधुनीक काळ असलो जाल्लो आसा कित्याक ज्यो केल्ल्यो संवयो आनी जे केल्ले आमचे स्टँडर्ड आनी जे ह्या समाजाचें जें वानाप हांव ताचें की व्हडलो हांव ह्या म्हज्या शेजाऱ्याक की म्हजे लागीं आनी केव कडेन आसा देखून आमी पळयता आमचें घर कितले फावटी रिमॉडल जायत आसा पूण घरांत घर कितें आमकां एक आसरो आनी त्या घरांत रावतल्यांची घरांत रावता ती मनशां अदीक मोगान वाडूंक गरज आसा
घर आमी कितले फावटी रिमॉडल करूंक तयार आसा, पूण आमच्या जिविताची चाल रिमॉडल करूंक तयार ना. बापा लांगी जायते फावटी हांव उलो करून म्हणटा, लग्न जाता त्या दिसाक तूं म्हणटाय वय, आनी अदी करून ह्या काळाच्या जेन्ना लग्नाची शिकवण दिता तेन्ना बापायक आमी सांगता, गोरकांनी सांगता, भुरग्यांक सांगता, तुवें मागणें करचें आसा, तुवें जेवणाचो वेळ सांबाळचो आसा. हो आधुनीक काळ आमचो. आमी म्हणटा भुरग्यांचोच गुन्यांव केलो, पूण जायते फावटी बापूय कितले भायर आसता. कामाक म्हणटा तें म्हणून हांव घरा आसा, पूण घरांतले भायर आसा. आनी जे मेरेन ही घरांतली शिस्त बापूय कसो हाडचो ना, तेन्ना मेरेन आमचे घोराबे पोतून जाग्यार बसचें ना. बाबा भयणानो, हें कुड्डेपण आमच्यान जायते तरेनी भितर सरलेलें आसा. आवय कश्यो, गोरकांनी कश्यो जायतें कुड्डेपण बापायचें, गोरकाराचें कोस्ट, ताची भावना, इमोशन्स आमी समजूंक तयार ना, मानून घेवंक तयार ना. कितेंय कर तें हाडून दी, कितेंय कर तें आमकां जाय फुडले फावटी, कित्याक दुसऱ्या वन म्हाका दाखोवंक जाय. भुरग्यांकूय तें शिकयल्लें आसता. सगल्यांक दिसता तांचो बापूय अदानी आनी अंबानी न्हय. प्रितीच्यानो, जे जे एक एकल्याक बापायपणाचें, कुटुंबाचें आमकां आपोवणें दिल्लें आसा तें आमी जेवचें आसा. आज अदी करून जेजू म्हणटा, वच सिलोमाचे तोडेंत वच आनी थंयसर तुजे दोळे धुव आनी तुका परतून नदर येतली. पवित्र सभा हेंच आमकां शिकोवन म्हणटा, मिसाच्या बलिदानांत आनी कुमसाराच्या संस्कारांत जेन्ना तूं समोर उमताय तेन्ना तुजे दोळे उक्ते जातले. उदेर करून कांय जाणां आनी जायते फावटी घोडे भावांक वा बापायांक कुमसाराक वचपाचें म्हणल्यार घोडे जिवार येता. कितें तें काजाराच्या वेळार जाल्लें आनी घोडे कॉरेजमाक एक एक फावटी जातात आनी उपरांत तूं वच आनी हे तरेन फाटीं उरतात. भावानो, बापायनो, जर पातकाचें कुड्डेपणान, गुलामपणान तुमी जियेतात जाल्यार अपराचीत काळ जावन आसा. हो संदान संस्कार, हो कुमसाराचो संस्कार समोर आमचो ओळखून घेवचें. जर तुमी चुकल्यात बापूय कशें, जाल्यार तें निटायेर घालचें. आवयानो, गोरकांनीनो, ह्याच पवित्र संस्कारान जेन्ना कुमसाराच्या तुमी हे फावटी वांटो घेतात तेन्ना जो अन्याय बापायांचेर, तुमच्या गोरकाराचेर तुमी अदीक करून केला ताचेर लक्ष घालचें आसा. भुरग्यानो, तरणाट्यानो, तुमी लक्ष घालचें आसा. बापूय एक यंत्र, मेशीन, जाय तें दिवपाचें, मागता तें ताणें दिवचें, डिमांड्स आमचे जाल्ले आसात. बापूय एक यंत्र, मेशीन कशें न्हय, पूण तो आमचे सारको तो कश्टवतलो आनी मानान ताका आमी लेखचो आसा, मोग ताका दिवचो आसा. भायर आयलोलो ओगोच कुशीन सरलेलो दवरलेलो न्हय. तो तेन्ना जंय चुकता ते कुमसाराच्या संस्कारांत हे फावटी तुमी नियाळचें आसा. आनी दुसरें गिवोस्त आमकां सांगता तें मिसाचें बलिदान. जितले फावटी आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता तेन्ना सोम्या तुजे चडशें हांव येता. जावं ती एक आवय, जावं ती एक बापूय, जावं ती एक भुरगें, जावं ती एक तरणाटें, तेन्ना सोम्या हें आमचें अस्कोतायेचें जिवीत तुज्या हातान घालता. चुकता थंयसर म्हाका बोगसणें दी. तुज्या कुडी रोगतान वांटो घेवन बापायपणाची, गोरकाराची जबाबदारी आपल्या घराब्यांत, पवित्र सभेचो जबाबदारेचो मनीस कसो पवित्र सभेची जबाबदारी घेवंक हें आमकां शिकय. चुकल्या जाल्यार सायबा आमकां बोळ दी. तर प्रितीच्यानो, ह्या दोनूय संस्कारा वरवीं तूं देव आमकां लागीं करता. आज खेरीत भाशेन ज्या घराब्यांनी बापायचेर जागो कुशीक दवरलेलो आसा, बापायक फावो तो मान मेळना, बापायक फावो तो मोग दिनात, तसल्या घराब्यांनी आज परतून सोम्या उजवाड घाल. हे घराबे परतून बापायक फावो तो मान आनी मोग दिवन, मानान लेखून तो घराबो अदीक मजबूत कर. जें आमचें नेणारपण, कुड्डेपण आसा थंयसर आमच्या जिविताक उजवाड दी. तोरीच कृपा खेरीत भाशेन हे मिसांत आमी मागुया.